Book of Psalm 29. स्तोत्रांचें पुस्तक उक्तें करुया. Book of Psalm 29, verse 1 to 4. देवाच्या भुरग्यानो, देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक महिमा दियात. देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक महिमा दिवात. सर्वेस्पराची महिमा आनी पदवी ओळखून घेयात. देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक महिमा दियात. सर्वेस्पराची महिमा आनी पदवी ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो ती महिमा, ताच्या नांवाक फावो ती महिमा सर्वेस्पराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराक पोरनिपाट करात. ताच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराक पोरनिपाट करात. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयर घासता. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयर घासता. दर्याची ल्हारां ओसाडीचेर सर्वेस्पर उबो आसला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो झणझणीत, कितल्या दोबाच्यान घासता सर्वेस्पराचो ताळो. देवाच्या भुरग्यानो, देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक महिमा दियात. ताच्या पवित्र मंदिरान सासनागी पडून ताका नमान करात. हे वेळार तुझे काळ संतान दुनियाचे पांय पडुया. दुनियाक नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. आनी पावटी सगळीं बाबार्थान नमस्कार तुका करता, मोग आमचो, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो, मोग आमचो तुका दिता. बाबा बडिनो, देवाक आमचे कडलें कितें जाय? देवाक मनीस कितें दिवंक शकता आनी कितें देवाक अदीक आवडटा? कितें देवाक मनशा कडल्यान
देव ओतरेकून रावता. देवाक जाय मनशान देवा बरोबर रावलोलो. मनशाक देवा बरोबर रावूंक नाका. मनशाक देवाचो पयस रावलो जाय. बाबडीनो, हाचे उदाहरण पयलेच मनशा सगळ्यांक दिसता. देवान आदाम आनी एवेक रुचली आनी त्या व्हडा वैकुठान, ज्या वैकुठान सगळें आसलें, त्या वैकुठान देवान दवरली. ह्या वैकुठान आदाम एवेक कांयच उणें नासलें. कांयच उणें नासलें. असल्या वैकुठान देवान आदाम एवेक दवरली. पूण एवेक दिसलें आमचे सगळें कितें तरी उणें आसा. We are lacking something, but they forgot that with the God nothing is lacking. Book of Psalm 23, if Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. स्तोत्रांची पुस्तक 23. सुमी म्हजो गवडी, सुमी म्हजो गवडी, कांयच म्हाका उणें ना. मनीस देवा बरोबर येता तेन्ना मनशाक कांयच उणें ना. जेन्ना मनीस बागेवनपणीच येता तेन्ना मनशाक कांयच उणें ना. भाव भयणीनो, आदाम एवेक दिसलें आमकां उणें आसा आनी देखून ताणें पातळ केलें. देवा सृश्टी पयस गेली आनी पातळ केलें तेन्ना तांकां सगळें उणें जालें. With God I am hero, without God I am zero. देवा बरोबर हांव हिरो. देवा वेळे देव म्हज्या जिवितान ना जाल्यार हांव झिरो. अशेंच कितें आदाम एवी सगळें घडलें. आयजूय बी मनशाक अशेंच घडटा आनी अशेंच घडत आसतलें. मनीस आयज देवाक सोडून देवा सुल्लो पयस पयस हे संवसारा मोजे फाटल्यान धांवत आसा. आनी हांगा हें मेळटा थंय तें मेळटा म्हूण हें सोदूंक मनीस धांवता. असल्या मनशां खातीर दुनिया आमी असल्या मनशांक तुका भेटयता हांव आनी तुका आमची खंती भरीत दुखां भरीत एक सुरें सांडलोलें निराशी खाडीच आनी मौन हे वेळार आमी तुका भेटयता. बुक ऑफ Psalm 51. फावसल्ल्या काळजाक तूं केन्नाच पाट वळो न्हय आनी तूं केन्नाच पाट वळचो न्हय. A broken hearted Lord, we surrender to you and we are here. Come back in your house, in your temple, with your friendship and relationship now and forever. बाबा, म्हजी भयणी तुवें पयस गेलाय हे परतून हे संवसाराक तुवें देव केलाय, पातकाक तर देव केलाय, मोजेक तर देव केलाय. ये परतून विचित्र पुताची वपार कितें उणें आसलें म्हूण हो विचित्र पूत घरांतल्यान भायर सरलो. जेवण नासलें गाय, जेवण नासलें. ग्रेस बापायचो पूत दिसता तुमकां या पुताक बापूय
उपाशी दोतलो म्हूण गरीब आवय बापूय लिखून आपल्या पोटाक उणें करून आपल्या भुरग्यांक जेवयतात खावयतात आमी उपाशी रावंक शकता पूण आमची भुरगीं उपाशी उरचे ना म्हूण ही काळजी घेतात जाल्यार ग्रेस बापायचो पूत उपाशी आसलो ना बाबडीनो त्या बापायच्या पुताक नेसोन नासलें काय आसलें सगळें आसतना हे पुतान बापायक म्हळें म्हाका पडटा त्या दायजाचो अर्द वांटो म्हाका दी म्हजी गिरेस्तकायेचो ही गिरेस्तकाय ह्या पुताची न्हय तरी आसतना हे पुतान म्हणलें म्हाका पडटा त्या दायजाचो वांटो म्हाका दी उणें आसलें म्हूण न्हय पूण हे पुताक आपणाक जाय ते भशेन जिवंक सोदी हो पूत काळोखान जिवंक सोदी हो पूत आपल्या वाटांनी वचूंक सोदी आयजूय मनीस आपल्या वाटांनी गेल्लो आसा आयज कितलीं घराबे कितले कुटुंब जिवितान सांडलेले आसा कित्याक वाटो देवाच्यो न्हय आनी कितें घडलें कितें केलें हे पुतान आयज हो पूत कुडीत तूं आनी हांव वचूं येता हे वेळार जेजू सांगुया जेजू हो पडे हांव आसा हांव तुका नमस्कार करता जेजू पाव आमकां जेजू सांडलोल्यांक तूं सोदूंक आयला जेजू हांव तो सांडला जेजू कसले वालिनी कसल्या खुट्यांनी कसल्या खडपांनी कसल्या व्हाळांनी जेजू हांव सांडला म्हजी सोडून कर 99 शेड्यांक रानांक सडून 99 शेड्यांक रानांत सडून एक शेडी सांडल्या तिका सोदूंक येवपी तूं तो बरो गवडी चोर येता चोरूंक नाडूंक मारून उडोवंक पूण तूं गवडी तूं आयला म्हाका जिवीत दिवंक Yes, Jesus, I trust in you. I believe in you. हांव तुजेर पातयता जेजू जेजू तुका आर्गां दिता जेजू तुका हांव आर्गां दिता वाकणटा तुवें म्हाका राखला आनी सांबाळल्या खातीर
आज लिखून हो श्वास म्हज्या नासुल्या खातीर, म्हज्या कुटुंबा खातीर, म्हज्या भुरग्यां खातीर, घरकारा खातीर, घरकान्नी खातीर, मामे डॅडी खातीर, भावा खातीर, भयणी खातीर, पुतां खातीर, धुवां खातीर, म्हज्या शेजारी खातीर. दुनिया हांव तुका आर्गां दिता. Hallelujah, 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 hallelujah. तुवें सगळ्या दिल्ल्या देण्या खातीर hallelujah, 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 hallelujah. आनीक पावटी व्हडल्यान hallelujah, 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 hallelujah. Once again, hallelujah, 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 hallelujah. हे वेळार देव उलोवंक सोदता, देव उलोवंक सोदता. देवा उतर आयकूंक तयार जाता आसतना पवित्र आत्म्याक उलोव. हें देवा उतर हांव आयकूंक वेता. दुनिया म्हजें कान उक्तें कर, म्हजें मन उक्तें कर, म्हजें काळीज उक्तें कर. उलय सुमया, तुजो चाकर आयकता. ही आसा सर्वेस्पराची चाकरून. जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. तुजें उतर फाफसुल्लीं काळजां पिकयता, सांडलोलीं पावलां उजवाडीत करता, पिडीक वखद दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं आमी उबी रावया. आनी वेळार देवाचें उतर आमी आयकता. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तो नासरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले सुये प्रमाणे
सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कवळो उसयतना अशें बरयलेलें आसा ती स्वात ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशीत केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नजो दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे उपकाराचें वरस पुरगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें बसूया. बाबडीनो, देव मंदिर, देव मंदिर, देवाक बुजपाचें मंदिर. देव मंदिरान आमी कोणाक बुजता? देवाक. पूण जायते मनीस म्हाका अशें मेळ्ळ्यात, अरे बाबा तूं मिसाक दिसती पडनाय. ना फादर, आमगेर देव आहा तो पुरो, आमगेर देव आहा तो पुरो. इगोजेनी देव आसा, आमी घरा कडेन देव ना. थोडे असले बी मनीस मेळ्ळ्यात, देव म्हजीशी हाडटाले हांव नको, तुमकां मेळ्ळाले हांव नको. अरे बाबा, तूं केन्ना मिसाक दिसती पडनाय. ना ना, मुगे वावर आहा तो मुगे मीस, म्हजो वावर आहा तो म्हजें मीस, म्हजें मागणें म्हळ्यार म्हजो वावर. म्हाका मागण्यांची गरज, मागण्यांची गरज, म्हाका देव मंदिराची गरज ना. हाचो उठ म्हाका देवाची गरज, म्हाका गरज ना. तुमकां हा वय वो ना, ना तुमी कितें आयलें तरी. आमकां देवाची गरज म्हूण आमी ह्या पवित्र मंदिरान आयल्यात. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणटरी जायते फावटी म्हज्या मनान प्रश्न येता, जेजू आयज खंयच्या गांवांत गेलो? आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू खंयच्या गांवांत गेलो? नाझारेत. व्हेरी गूड, नाझारेत गांवांत गेलो. आनी हो गांव ताच्या कसलो गांव? तेजो जल्माचो गांव. हां, बेथलेहेम. व्हेरी गूड. बेथलेहेम ताचो जल्माचो गांव. पूण खंय वाडलो तो? नाझारेता वाडलो. ताचे बालपणाचो गांव. आमी हूंय जाल्ले ते आमी नको, पूण जे गांवान आमी वाडल्या त्या गांवाचो आमकां कितें आहा? मोग आहा. जे गांवान आमी वाडल्या ते यादी वचना, ते उडगास वचनात. म्हणटरी जेजू आपल्या गांवघरा गेल्लो, नाझारेता गेल्लो आनी सदांची सुये प्रमाणे खंय गेलो? आयज देव मंदिरान गेलो. देव मंदिरान कित्याक गेलो? जेजू देवाचें मंदिर, जेजू देवाचो पूत. हाका देव मंदिरान वचपाची गरज आसली? दिसता तुमकां गरज आसली? ना, जेजू देव, ताका वचपाची गरज नासली. पूण जेजू देव मंदिरान गेलो बापाक बुजूंक, बापाक बुजूंक. आनी तो दीस खंयचो आसलो? सोनवार. तूं तर जेरुसलेम तूं वशी सोनवारा दिसा जे दिसा तूं टुरा बी गेलो जाल्यार सोनवारा दिसा सगळे रस्ते बी बेश्टे पडलेले आहा, थिंग कोण रावनाय काय. उरलेल्या दिसांनी बिजी. सोनवार दिसा
हे रस्ते बी कोण हे लोक कोण ना गाय कोण वावराक वचना चडशे लोक भायर सरना वावर करिना ती पण जेजू आयज देव मंदिरान गेलो नाझारेत ह्या गांवान आपल्या गांवकारान गेलो आनी हे गांवान तो गेल्लो बाबा न्हू म्हाका दिसता त्या काळार धाकटी कडेन कोपेलां बी आसत सिनागोग्स कितें धाकटी कोपेलां इगोज अशी वाटेर आहले आसूं जाय त्यो आनी थिंगा व्हडले पाद्री बी आसना आहले शिकोवपाक कोणी आतां आमी केन्ना सायबिणी देवा उतर काडटा वाचता आनी कोण एकटो मागीर नियाळ कोत्ता लादेनीक कोण देवा उतर वाचता आनी कोण एकटो नियाळ कोत्ता तशी जेजूय बी जेजू हे देवाचे उतर पोरगोड करता आनी देवाचें उतर पोरगोड करूंक संवय प्रमाणे देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक कितें केलें वाचूंक कितें करात पळय लूक चॅप्टर 14 वर्स 16 पेज नंबर 1867 1867 मेवला 1867 verse 16 तो नाझारेताक आयलो तो नाझारेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जालो त्या गांवांत तो ल्हान व्हड जालो हो ताच्या बालपणाचो गांव मागीर आपले सुये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत सदां जेजू दर सोनवारा खंय वेतालो देवस्थानांत वेतालो आयज जायतीं जाणां दर दिसाक मिसान वांटो घेतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 दर दिसाक वांटो घेतात आनी थोडीं आयतारचे मीस केन्नाच चुकयनात मागीर देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो बसोंक ना वाचूंक जेजू कितें केलें उबो रावलो उबो कित्याक रावलो दिसता तुमकां तो बसोंक ना कित्याक वाचता आसतना उबो कित्याक रावलो बसूंक ना कित्याक जेजू वाचूंक कित्याक उबो रावलो दिसता तुमकां आमी देवाचें उतर वाचता तेन्ना कितें कोत्ता कित्याक तें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमचो भाव हातून सांगता ते भाशेन देवाच्या उतराक कितें फावो मान फावो बायबल बी हातांत धरता आसतना मनान धरूंक फावो आनी देखून देवाचें उतर वाचता हांव दर मिसान आमी शुभोतमान वाचता तेन्ना कितें कोत्ता पूण थोडे कडेन बसोन आसताय देवाच्या उतराक कितें फावो मान फावो भुरग्यां कडेन बायबल दिता आसतना भुरग्यांक देवाचें उतर वाचता आसतना देवाच्या उतराक मान फावो आयकोता आसतना सायमन आयकोता आसतना देवाच्या उतराक मानान कितें करूंक जाय पळयत पुस्तक कितें करात बूक ऑफ नेहमिया चॅप्टर 8 verse 5 सदांच देवाच्या उतराक आमी मान दिवंक फावो आनी इस्रायल पोरसा देवाचें उतर मानान आयकताली Nehemiah chapter 8 verse 5 8 verse 5 page number सदां देवा उतर आयकता आसतना मानान आयक देवा उतर वाचता आसतना बी मानान वाच पेज नंबर 650
58 देवा उतर वाचतना देवा उतर आयकतना बरे भशेन मनान देवाचें उतर वाच आनी आयक 8:5 पेज नंबर 658 Page number 658. Come on. एजरा सगळ्या लोकांवून ऊंच आसलोल्या एजरा सगळ्या लोकांवून ऊंच आसलोल्यान सगळ्यांक दिसता तशें ताणें पुस्तक उक्तें केलें. सगळ्यांक देवाचें उतर दिसता ते भाशेन ताणें पुस्तक कितें केलें उक्तें केलें सगळ्यांक दिसता ते भाशेन देवाचें उतर उक्तें केलें. मागीर ताणें पुस्तक उक्तें करतोच सगलो लोक उबो रावलो. सगळो लोक कित्याक उबो रावलो देवाच्या उतराक कितें दिवंक मान दिवंक. आयज जेजू बी देवाच्या उतर वाचूंक कितें रावलो उबो रावलो. पूण आयज पयली वस्त आमी शिकुया ते म्हणल्यार वालोर ह्या देवाच्या उतराचो. देवाचें उतर मनान हातान धर. देवाचें उतर आयकत आसतना हिंगा थिंगा भोंवनाका. देवा उतर आयकत आसतना मन चड करनाका आनी दोळे बंद करनाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. घरांतल्यान भायर सोदता आसतना इगोजेन येता आसतना कोपेलान येता आसतना हांव देवाचें उतर आयकूंक वेता. ल्हानशें मागणें कर. देवा उतर वाचता आसतना थोड्यान कितें वाचता तें कांय खबर ना. कन्नडा उर्दू नार्दू कोण जाणा. काडा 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 केलें आनी गेलीं. हांवें वाचिल्लें कितें वाचलें. देवा उतर वाचतना तूं पयलीं सजमून घे. कितें करून घे सजमून घे. एका एका उतराचो अर्थ सजमून घे. एका उतराचो अर्थ सजमून घे. कित्याक तूं वाचता तें कोणाचें उतर कोणाचें उतर देवाचें उतर. आयज दुसरी वस्त ती म्हणल्यार जेजूक कोणें मागलो पवित्र आत्म्यान मागलो. उक्तें करात पळयात. वर्स 18 Luke chapter 4 verse 18. अशें बायबल उक्तें केल्या बरें. कोणा लागीं ना जाल्यार दुसरी बायबलां उक्ती करात. सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर. कोणाचो आत्मो म्हजेर आसा. सर्वेस्वराचो आत्मो ताणें म्हाका अभिषेक केला. बाबडे सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा आनी ताणें म्हाका अभिषेक केला. जेजू क्रिस्त म्हणल्यार हें ग्रीक भाशेन उतर. क्रिस्तोस कितें उतर कितें क्रिस्तोस म्हळ्यार हाचो अर्थ मागलोली अभिषेक केल्ली पवित्र केल्ली. म्हण जेजू क्रिस्त मागलोलो आनी क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें मागलोली पवित्र केल्ली ही देवाची भुरगीं. म्हणटकीर जेजूक पवित्र आत्म्यान मागलो. लूक चॅप्टर 3 लुकाचे वर्तमान पळयात. पवित्र आत्म्यान ताका मागलो. लूक चॅप्टर 3 verse 21 and 22. मागीर अशें घडलें सगळ्या लोकांन स्नान घेवन सोंपतोच जेजूनय स्नान घेतलें. उपरांत तो मागणें करता आसतना
स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान घेवन ताचेर देंवलो हा आनी स्वर्गतावन असो एक ताळो गाजलो. तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. बाबणीनो जे जेजूस सगळें घडलें तें आमचें सगळें घडलें. आमच्या बातिजमा वरवीं जे जेजूस सगळें घडलें तें आमचें सगळें आमकांय बी पवित्र आत्म्यान मागल्यान. कोणें मागल्यान? पवित्र आत्म्यान मागल्यान. पवित्र आत्म्याचे मागणेचे 2 संस्कार आमी घेतल्यात. खंयचे ते? पवित्र स्नान आनी सायमन तिरावणेचो संस्कार. पवित्र स्नान आनी तिरावणेचो संस्कार आमी घेतला आनी आमकां मागल्यान कितें करूंक? बरी खबर, बरी खबर, बरी खबर परगट करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ही बरी खबर कोणाक आमी परगट करतले? गरीबांक कितें करूंक? बरी खबर परगट करूंक. उक्तें करात. 2 भाशेन गरीब आहात. कितले भाशेन? कितले भाशेन? 2 भाशेन. थोड्यांगेर जेवण खाण ना जावन गरीब आसात आनी दुसरी गरीबसाण म्हणल्यार कुशे मनान गरीब ती. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 3. मातवाचें शुभवर्तमान 5वा विसूर वडी 3. कुशे मनान गरीब तांकांय बी देवाचें उतर परगट करूंक देवान आमकां मागल्यात. कुशे मनान गरीब ती सुभागी, सर्गीचे राज तांचे. सोज म्हळ्यार 2 भाशेन गरीब आहात. जांगेर जेवण खाण ना जावन गरीब आसात. दुसरे गरीब आहात ती खुशी मनान ती देवाक सोदतात. कोणाक सोदतात? कोणाक सोदतात? देवाक सोदतात. आनी कोणाक देवाचें उतर परगटूंक देवान आमकां मागल्यात? बोणकोणी नासल्यांक. उक्ती करात. बोणकोणी नासल्यांक. गरीबांक बरी खबर दिवंक आनी कोयद्यांक कितें करूंक? कोयद्यांक कितें दिवंक? जाय जाणां कोयदी आहात म्हणून आमी सगळीं जेलीन या तांकां सुटका दिवंक ना. जाय जाण म्हणटा फादर आमकांय व्हरात ते जेलीन. आनी एकटो म्हाका कोण सांगता फादर म्हाका चोवपा जाय चोर केसो आसताय ते. चोर केसो आसताय तुजे भाशेन म्हजे भाशेन आसताय. वय ना तुवें केन्ना तुज्या जिवितान चोरी करूंक ना. तुवें केन्ना फोटी मारूंक ना. माल्या तूं मारूंक ना. पूण बावळी न्हू जाय ते कोयदी कसले थोडे रागाचे. रागान तांकां कितें केल्यात? कोयदी केल्यात. थोड्यांक कोयदी केल्यात तेंचो भार चिंतनाचो भार कोयदी करून दवरला. थोड्यांक बोगसणें दिनासतना कितें करून दवरल्यात? कोयदी करून दवरल्यात. म्हणटरी Ephesians chapter 1 verse 7 बगीन पावलो एफेसकारां बोली चीट पयला विसूर वडी 7. Ephesians chapter 1 verse 7. कुशे भाशेन देव आमकां सोडयता. Ephesians chapter 1 verse 7. पेज नंबर 2118. ताचे सोबत ताच्याच रोगतान आमकां आतां मेळ्ळी सोडवण. जेजूच्या रोगतान आमकां कितें मेळटा? सोडवण मेळटा. मागीर आमची पातकां बोगसून गेली. कितली वर्ती कितली गिरेस्त. म्हणजे सगळ्यांक ताच्या रोगतान कितें मेळ्ळी? सोडवण मेळ्ळी. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कुड्यांक परतून नदर दिवंक देवान आमकां मागल्यान. कुड्यांक कितें दिवंक? कुड्यांक कितें दिवंक? नदर दिवंक. जेजून कुड्यांक जाय ते कुड्यांक नदर दिली. पडन आसले थिंगा
वर्सांचे वर्सां पडून आसले जाय ते बाबडो आयज पवित्र सभा बी एनकरेज करता थोडे बिस्मानी आपले धोडे बी जाय तो लोक आहा तांकां धोडे आसात पूण तांकां दिसना आयज जायत जाणां ती मेल्या उपरांत तांचे धोडे आनी कोणाक दितात जाय ते आपले कुडीचे सांदे मेल्या उपरांत दुसऱ्यांक दिवपाक वील करून दवरतात पूण जाय तो लोक आहा तांकां धोडे आहात पूण तांकां दिसची पडना एका भाशेचे कुड्डे दुसरे भाशेचे कुड्डे तांकां ऑप्रेस केल्यात सप्रेस केल्यात तांकां फटयल्यात जायत पाटी हांव सांगता आंगठो शिकप ना तांकां शिकप दिवंक ना शिकप आसलें शिकप ना तांचे कितें केलें तांकां कुड्डे केले बाबा ह्या मनशाक शिकप ना ह्या मनशाक वाचूंक बरोवंक कोण ना धोडे आसले ते लेगून व्हेले ताचें कितें आसलें तें लेगून व्हेलें ऑपरेशन ते जुलूमसाय करप दुसऱ्यांक जुलूमसाय करता तांकांय बी जेजू कितें दिवंक आयला सुटका दिवंक आयला आनी तांकांय बी सुटका दिवंक देवान तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्यान मागला हालेलुया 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 जाय जाणां मेंटली मनाची पिडा दिसती पडना जाय जाणां भावनाची पिडा थोड्यांक सायकोलॉजिकली दे आर डिसेबल थोडी बाबा त्या वाटेन सगळीं साळल्यात तांकां देव बी कोण ना तांकां बातीन दिल्यात पूण तांकां देव कोण तो तांकां खबर हे मनशांक वळख दिवंक देवान तुका आनी म्हाका कितें केलां पवित्र आत्म्यान मागला हालेलुया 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 बाबा न्हू जांकां देव मेळटलो तांकां सोडवण मेळटली जांकां देव मेळचो ना तांकां सोडवण तो जाकीव एका पयशे मेळ्ळे सोडवण मेळ्ळी वय वो ना ताचे जायते पयशे आसले पूण खुशाल जालो तो जिवितान वय कोण वय खंय एकटो उक्ते करात बायबल उक्ते करात आनी पळयात जाकिवेच्या जिवितान जाकिवेच्या जिवितान ग्रेसकाय आसली पूण तो खुशाल नासलो देखून तो कोणाक पळोवंक सोदता तो जेसूक पळोवंक सोदता आनी जेजू सांगता हांव कितें कोत्ता तुमगेर येता आतांच येता आनी तेन्ना ताच्या जिवितान खुशालकाय आयली बाबडी न्हू उक्ते करुया 2 Corinthians chapter 6 verse 2 2 Corinthians chapter 2 6 verse 2 बागीन पावलून कोरिंथान बरयल्ली चीट दुसरी चीट 16 वडी 2 6 verse 2 page number 2094
मेळो ना 2094 कित्याक देव अशें सांगता शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारणेच्या दिसाक हांवें तुका आदार दिलो. पळयात असो शुभ वेळ थारणाचो दीस तो होच. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 And Luke chapter 19 verse 1 to 10 हांगासर जेसू बरी खबर घेवन येता. वाचूया आमी पेज नंबर 1901 जेसू आनी जाकीव. मेळूंक ना जेजू आनी जाकीव. येस एविसन स्टार्ट. जेजू जेरेकेंत भितर सरून जेजू जेरिकेन भितर सरलो. जेरिको भितर सरलो. एक अशें म्हणटात वन ऑफ द ओल्डेस्ट सिटी इन द वर्ल्ड. खंयची सिटी? जेरिको. Jericho is one of the oldest city in the world. They are saying nearly 10,000 years old city in the world is Jericho. But ह्या आतल्या एका शारान जेजू भितर सरलो आनी कोण मेळ्ळो ते शारान? नगरांतल्यान चलत वेतालो. जाकेव नांवाचो मुखेल 2 वसुंदारांतलो एक जाकीव नांवाचो कोण आसलो? मुखेल दोन वसुलदार म्हळ्यार कितें? टॅक्स कलेक्टर. टॅक्स कलेक्टर. ही आदली सिटी. हे सिटीन जाय तो वेपार चलतालो आनी वेपाराचेर टॅक्स लायताले. कर भरचो पडटालो. समज हांगासर सान एक क्विंटल तांदूळ तशें वतलो जाल्यार तुवें टॅक्स फारीक करूंक पडटालें. समज तांदळाचें मोल 1000 जाल्यार 1000 तांदळांक 200 रुपये कडेन फारीक करूंक पडटालें आसतलें. एक टॅक्स घेवपाचें काम कोण करी? जाकीव करतालो. जाकीव बेश्टो टॅक्स कलेक्टर न्हू, इज अ चीफ ऑफ टॅक्स कलेक्टर. म्हळ्यार जाकीवाच्या फाटल्यान आनी जायते कोण आसले? टॅक्स घेवपाक मनीस आसले आनी सगळें टॅक्स तो घेतालो. आनीक एक टॅक्स घेवन हे भाशेन चोरपी टॅक्स घेवंक जाय 100 रुपया. कोणान म्हणटालो आमचे पेट्रोलाचे हूंय पेट्रोल सारकें हूंय तेची किंमत आतां कितली जाला सद्याक? कितली आहा? कोणें घालूंक ना बायकान? कितली जाला? 108. ते हूंय सारकें पेट्रोल आमकां मेळटा 35 रुपीज. कितले? 35 रुपीज. 30 आनी 5 रुपया. पूण आमी फारीक कोत्ता कितले? तुमी पळयात. पूण हे भाशेन तेय बी टॅक्स घेताले आनी असले टॅक्स घेताले गरिबांक किणटाले. ग्रेसाचें कांय वचना. ते म्हणटा 200 रुपयांनी आनी 500 रुपयांनी लिटर जालें म्हूण ग्रेसाचें कांय. पूण कोण कोश्टवता? गरीब कोश्टवता. हेय काळार हे भाशेन हे गरीब कोश्टवताले. गरिबांक गुलाम करून दवरले. आयज जशें आमी पळयता ते काळार ह्या गरिबांक गुलाम करून दवरले. हालेलुया. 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 आनीक हे गरिबांचे रगत पियेताले आनी ते ग्रेस जाताले. कोण? ग्रेस मनीस ग्रेस जाताले. तांदलो एकटो कोण? जाकीव. एवढं सुरात गरिबांक नाडशी बरें न्हू. गरिबांचे रगत पिवशी बरें न्हू. कोण रगत आहा तेणें रगत दिल्यार कांय जायना. पूण रगत ना ताचें रगत काडप हें सारकें आहा? तुमी कितें म्हणटात?
हे बाबड्याक ताका रगतूच ना, ताचें रगत काडप सारकें हा ना, ताका रगत घालूंक जाय आसलें. पण आयज आमच्या समाजान जाचें रगत आहा ताका रगत आनी वाडत दवरतात. पूण जाचें रगत ना ताचें रगत कितें करतात, काडटात. हें बरें न्हू. ग्रेसान कोणाक एक्स्ट्रा दिलें म्हूण कांय जायना, पूण गरिबाच्या पोटार पांय दवरून तूं पांय हालोवन चेपाक सोदिनाकाय. असल्या मनशाक जेजूशी दवरून म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण हालेलुया. जाकेव हो मनीस आपली ग्रेसकाय वाडूंक, आपलें नांव वाडूंक गरिबांक पिळटालो. आनीक गरीब कितें करताले, तांकां रावंक तर जाय, बायक तर आसा, कामाक तर वचूंक जायना. म्हणटरी कितें जाल्यार वचोन भिजोन पेट्रोल घालतात, घालिनात, घालतात वर ना. कामाक तर वचूंक जाय, पयशे तर जाय, पोटाक तर जाय. तशींच हेय बी मनीस हे सगळे टॅक्स फारीक करताले आनी फारीक करताले आनी पाड पडत तुजें त्या मनशाचें कितें करताले, शिराप घालताले. पूण शिरापाचे पयशे बरे न्हू. पयशे आसूंक जाय कसले, कुश्टांचे. पयशे आसूंक जाय कसले, भेळसांवाचे. ते पयशे आमचे लागीं उत्तात. शिरापाचे पयशे बरे न्हू. हाचे जिवितांत अशें घडलें. तो दुसऱ्यांक गुलाम करतालो आनी तोय बी कितें करून उरलो, आतां गुलाम उरलो. मागीर आनी आस्तीक मनीस ओचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो जाकेव पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे केटीक लागून ताच्या नजर जाले. ओके, थोडे अशें म्हणटात तो मोटो कित्याक जालो. थोडे म्हणटात ताची शिराप पडोन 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 कितें जालो म्हणटात, कितें जालो, चेपलो आनी कितें जालो, मोटवो जालो. शिराप बरें न्हू. सगळ्यांची बेळसां पडूंक जाय. कितें जावपाक, लांब जावपाक, लांब जिवीत जियेवपाक. मुखार या. त्या पासत जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जेसून या जाकेवान जेजूचे नदर मारले अशें म्हणना, पूण जेजून कोणाची नदर मारली, कोणाची मारली, जाकेवाची मारली. पूण बाबडो, आमची नदर कोणाची आसूंक फावो, जेजूचेर. कसलेय वस्कुतायेक आसूं, देवाक सोद आनी तुजी नदर देवाचेर आसता तेन्ना तुका सुटका मेळटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तुजी नदर गिरेस्काची, दान दौलची, व्हडपणाची, गर्वाचेर तूं चेपता आनी चेपता. पूण तुजी नदर देवाचेर आसता तेन्ना कितें घडलें तें पळया. मुखार या आमी. जाकेव वेगी देवून जाकेव बेगीन देवून ये. ताका कोणें जाकेव म्हणून आसतलो. कितें म्हणलोलें आसतलें, कितें म्हणलोलें आसतलें, कितें दिसता तुमकां, तुमी कितें म्हणटले आसले. चोर, नागोणो, फटींग गेलो. एक असोच हांव कोणाची मागणें करूंक वेतालो आनी वेता आसतना म्हजे मुखार एक कार वेताली आनी ते सायडीन कोण म्हणू लागलो, चोर गेलो, चोर गेलो. आनी हांव चोयता चोर खंयचो. एक मिनिस्टर वेतालो आनी लोक थिंगा रावन कितें गेलो म्हणटा तूं. म्हणटरी हे भाशेन लोक जाकेवाक चोर, नागोणो, फोडींग हे भाशेन. आनी हांवें म्हणलें हो एक मिनिस्टर नांव आसलो मनीस जायत. हांव नको, तेणें कितें चोरलां हांव नको. लोक कितें म्हणटात, कोण गेलो म्हूण, चोर गेलो म्हण. चोरां राखूंक कोण गेल्यात म्हणटात ते थोडे
पुलीस केल्यात म्हणटा देवा बोगस म्हणलें कोणी जाकेवाचें जिवीत असलेंच येदे मानाची जागो पूण मान नासलो इतली ग्रेसकाय असली ग्रेसकायन कुशालकाय व्हडलें घर घोडे असलें जायत पूण मनान काळजांत शांती तिगून सगळें सोडून तो जेजूक पळोवंक येता आनी जेजूची नदर ताचेर वेता फक्त जेजूच्यान ताका सुटका दिवं येताली गरिबांक बरी खबर दिवंक ग्रेस तो पण आपली ग्रेस काय फाटी दवरली आनी वयर ह्या रुमडीच्या झाडार चडलो कोणाक पळोवंक आनी जेजून कितें म्हणलें जाकेव वेगी देवून ये पयले पावटी कोणें नांव घेतलें पयले पावटी जिवितान घडये कोणें बरे भाशेन नांव घेतलें कोणाचें लोक ताचें केन्नाच नांव बरे भाशेन घेनासलो पूण देव आमी पातकी लेखून जावं आमी हुस्को देखून जावं देव तुजो आनी म्हजो मोग करता तुजो मोग करता ताचें बरे भाशेन नांव घेता आमी ते नांवांक मान आसता आनी देखून जेजू म्हणलें जाकेव कितें कर बेगीन सोकलाक दिवून ये आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय आयज तुमगेर वचून रावूंक जाय इतलीं वर्सां तुजें घर कित्यान भरलोलें काळोखान भरलोलें इतलीं वर्सां तुका पातकांनी बांदून दवरलो आयज हांव तुका कितें करूंक येता कितें दिवंक येता सुटका दिवंक येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कंटिन्यू आनी तो वेगी देंवलो आनी कुशलकायेन ताका आपणागेर सोनीमान केलो कोणूच जागेर वचोन आसलो आसतलो कोणूच जागेवागेर वचोन आसलो कोण आमगेर सोयरी येता आमगे कुशाल जाता व दुखी जाता कुशाल जाता आदले काळार न्हू हांव नको आतां ती परंपरा गेली आमगे सोयऱ्यांगेर फेस्त येवपाक आमी आदले दिसा येताले सोयरे वचपाक आमी कुशाल इतलेंच न्हू सोयरी आमगेर येता हांव फेस्ताच्या आदल्या दिसा कुशाल वाव ती आयज मेळना हांव नको आमी कितें हायल्लें तेका आमकां कितें कितें आवय बापायन दिल्लें हांव नको पूण आमी सोयऱ्यांगेर वचपाक कितें जातालें हांव आयज जातात हांवें ना आयज हांव पळयता आमचे थोडे पावटी ते काळार आमी सोयऱ्यांगेर वचप म्हणल्यार वाव ते दीस गेले आनी सोयरी आमगेर येवप म्हणल्यार कुशाल ते आदले दिसा येतालीं आतां फेस्ताक आपयलें केन्ना येता तूं फेस्ता तर कोणें तुमकां आपयलीं तुमी सोयऱ्याक केन्ना वयतलीं जेवपाक आनी पिवपाक आमी आदले दिसा सोयऱ्यांगेर वयताले हांव एक राती सोयऱ्यांगेर रावले मागणें केलें सकाळीं उठले कितें खंय गेले पयले फेस्ताच्या मिसाक पयर आमगेर फेस्त जालें म्हाकाय घरा आपयल्लो फेस्ताचे मीस जाल्ले 10 वरांचेर म्हजे हिंगा मीस काबार कोत्ता म्हळ्यार म्हाका 9:05 जालीं मागीर हें कोत्ता म्हळ्यार 9 थिंगासान सकयल देंवता म्हळ्यार 9:15 जालीं आनी म्हळ्यार 45 मिनिट्सां भितर हांव फेस्ताच्या मिसाक मागीर सांगलें येत्या वर्साक पयलें मिसाक येता आनी मागीर जेवपाक येता वचोंक ना घरा बाबा जेवपाक तर यो रे ना म्हणलें आमकां सदांच खंय जाल्या फेस्त म्हळ्यार कितें करपाचें जेवपाचें आनी पिवपाचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणटरी जाकेवागेर कोणूच येनासलो कोणूच वचनासलो कोण ताचें नांव घेनासलो कोण ताच्या दारां भितर सरनासलो आयज जाकेवागेर कोण येता देवाचो पूत येता देव येता
देखून ताणें कितें केलें वर्स 6 आनी तो वेगी वेगी देवलो वेगी वेगी देंवलो आनी वयर पेड्यार करप ना हाचे बरें कितलो लोक येता हजारांनी लोक येता हे लोकांक सांडून तो कोणागेर येता कोणागेर येता एका पातक्यागेर येता 99 शेड्यांक रानान सांडून 99 शेड्यान रानान सांडून तो एक शेडी सांडल्या कोण ती शेडी ह्या वेळार दाखय झाकीव आनी झाकेक वारें येता म्हज्या भावान म्हजी भयणी तूं ल्हान ल्हान पातकांत ल्हान ल्हान वस्कुटाय तूं तर गुलाम जालाय देव तुका सोदूंक येता झाकीव वेगी वेगी देंवलो आनी कुशालकायेन आपणागेर ताणें सन्मान केलो ताका येवकार दिलो एक तो जाणा इग्रेस्कायेच्यान म्हाका सुटका दिवंक जालें ना म्हजो व्हडलो पोस्ट ही इज अ चीफ ऑफ टॅक्स कलेक्टर व्हडलो मनीस तो बेश्टो न्हू हे पोस्टाच्यान ताका सुटका दिवंक जालें ना ताका रोमकारांचो ताका पावर आसलो पावर म्हळ्यार कितें सांगू तुमकां तो कितें करतालो पयशे एकठांय करतालो लोकांचे पयशे एकठांय करतालो तांतले समज एक 1000 घेतलो जाल्यार 100 रुपया रोमकारांक दितालो गव्हर्मेंटाक दितालो उरलोले 900 आपणाक दवरतालो ताचे बरोबर पुलीस आसताली ताका राखोंक कोणाच्यान ताका सुटका दिवंक जालें ना पूण आयज जेसू म्हाका सुटका दिवं येता तो खुशाल जालो आनी कितले खुशालकायेन ताणें जेजूचो आपणागेर कितें केलो सन्मान केलो मागीर हें पळोवन सगल्या लोकांन गुणगुणून म्हणलें पातकी मनशागेर रावूंक गेला मरे हो सदांच घडटा खंयचीय वस्त घडोवं ताका 2 बाजू आसतात खंयचे वस्तूक 2 बाजू आसतात खंयचे इगोजीन वसात खंयचे कोपेलान वसात 2 भाशेचे लोक आसता कितले भाशेचो 2 भाशेचो हांगासर हो झाकीव कुशाल जालो कोणाक घेवपाक जेजूक आनी झाके बरोबर आनी कोण पातकी घातकीचो नागोणे आहले आसतले ते बी कितें हातले पूण कोण दुखी जाले हे सगळे फारिजेव आहाय ते व्हडले व्हडले फारिजेव आहाय ते व्हडले पातकी घातकी हे कितें म्हण लागले कोणाय गेला पातकी मनशागेर रावंक गेला मरे तो जायत पाटी हांव उडगास करता थोडे प्रिजनराचो आनी एक फावटी हांवें सांगलां तुमकां आनी एक साक हांव असो आगवादा हे जेलीन प्रिजनाक गेल्लो आनी एकटो म्हण लागलो फादर म्हाका पोतून म्हज्या गांव घरा वचूंक नाका हांवें ताका विचारलें अरे बाबा कित्याक वचूंक नाका फादर एकूच फावटी हांव म्हज्या घरा गेल्लो म्हाका 1 म्हयन्याक वचून घरा वचूं म्हूण सोडलोलें पूण एकूच दीस रावलो कित्याक बाबा एक म्हयनोभर कित्याक रावूंक ना हांव म्हणलो गांवांत गेलो म्हज्या गांवांत गेलो तेन्ना रोखडेच फुडल्यान आनी फाटल्यान अशें आयकूंक आयलें किरमिदोर येयला किरमिदोर येयला किरमिदोर येयला किरमिदोर येयला हें आयकून म्हजे कान सारके भरले फादर अशें दिसलें परतून एक क्रीम करची आनी बडकोणेन येवचें फादर हांव किरमिदोर हांवें क्रिमी केल्ली कित्याक लागून तर म्हजें सगळें घडलें म्हाका किर्म करूंक नाका आसली पूण कितें तर लागून तर घडलें आनी अशे वेळार ह्या भावाक हांवें सांगलें बाबा तुमी ह्या प्रिजना आहा ते सगळे किरमिदोर आनी भायर आहा ते सगळे भाग्यवंत होय होय ना आमी व्हडल्या कास्ताचे किरमिदोर आसत पण बाबा न्हू आयज हांगासर थोडो लोक कोणी खुशाल जालो हे पातक्या घातक्यागेर चोरागेर नागोण्यागेर कोण गेला जेजू गेला म्हूण पूण दुसरे पातकी घातकी आहात ताणें कितें म्हणलें पातक्यागेर गेला पूण बाबा न्हू जायते पावटी दुसऱ्या सुटका दिल्ली दुसऱ्याची बरें जाल्लें थोडे पावटी थोड्यांक नाका
ही मनशां देवाची न्हय, ही मनशां काळोखाची, ही मनशां अशें म्हणटली अंधेरा कायम रे, काळोख सदांच उरूं. ताणें एक पाट पातक केलें तो त्या पातकानूच कितें जावं मरो. उडटा जाल्यार हांव आनीक फोंट मारतलो आनी ताका उडयतलो. तो दर्यान बुडटा जाल्यार बाबा हांव ताका उबारतलो. असले भोव थोडे मनीस. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मागीर सगळ्यांचे नदरेक उबो रावन जाकेवान सोम्याक मोडले. हें गरजेचें, हें एकदम गरजेचें. देव मेळ्ळल्याच्या जिवितान, देव आसल्या गांवांनी हें एकदम गरजेचें. नवसरणी, नवें जिवीत. खरेंच म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. रियली आय एम हॅपी. खरेंच हांव खुशाल मनीस. खरेंच देवान म्हाका सोडयला. जेजू म्हणल्यार कितें? गेले फावटी सांगलें जेजू म्हणल्यार कितें? जेजू म्हणल्यार ह्या उतराचो अर्थ कितें? चडवडणार. सरवंडार. मागीर मुखार पळय. सायबा पळय, म्हाका आसा तितल्याचोय अर्दो वांटो हांव गरिबांक दिता. म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो कोणाक दिता? गरिबांक. गरिबांक दिता. म्हणल्यार म्हजे भाशेन जायते गरीब आसात. हो गरीब ताका देव मेळ्ळो ना देखून. स्पिरिच्युअली पुअर, ताका देव मेळ्ळो ना. पूण म्हाका देव मेळ्ळ्या उपरांत जायते मनीस कसले आहात? जेवण खाण ना जावन कितें आसात? गरीब आसात. तांकां हांव म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो कित्याक दिलो ताणें? इज हॅप्पी. खुशाल तो. कोण मेळ्ळा म्हूण? जेजू मेळ्ळा म्हूण. बाबा न्हू, जायते पावटी आमी कोणाक दितले जाल्यार कितें आसूंक जाय जाणा? खुशाल आसूंक जाय. खुशाल हांव जाल्यार आमी कितें करूंक जाता? उदार मनान तूं तर खुशाल ना. तुज्यान दुसऱ्या दिवपाक वजन भिजोन लादीन कोण लादीन करीतात. एके दिसाक हांव असो एका इगोजेन आसलो आनी इगोजे लोकां लागीं ते इगोज बांदूंक जायनासलें, रेजिडेंट बांदूंक जायनासलें देखून असो पयली फावटी कोणा कडेन मागोवंक म्हणल्यार आय हॅव वेरी बॅड इम्प्रेशन. कोणा कडेन मागोवंक तूं दिता जाल्यार दी, नाल्यार आसूं. असोच हांव म्हज्याय गांवांत गेलो. एका गांवांत पयलो गेल्लो. आमचे लोक म्हणूंक लागले, फादर आयज बरें जालें ना, हेंय कांय जालें ना आनी कोणाचें बरें उतर मेळ्ळें ना. जेन्ना हांव म्हज्या गांवांत गेलो तेन्ना हांवें म्हज्या लोकांक सांगलें, पळय लोकांक घेवन आमच्या गांवांत आयलां, पूण 2 वस्तू मागता. तुमचे लय घोडटा जाल्यार कितें करात? दियात. घोडना इतलेंच सांगात आमी तुमचे खातीर मागता. पूण कितें करनाकात? वचनाकात आनीक तुमचें तोंड काळें करनाकात. पूण बाबडो खुशालकायेन तूं दिता तेन्ना आनीकूय मेळटा. पळयात केन्ना दियात आनी पळयात. मन उदार करून दियात आनी पळयात. आयज तो खुशाल जालो. इतलीं वर्सां ताणें कांयच दिवंक नासलें. कितें केलें? गीत कशें गितां जाणा तूं, ती हायत रावलो आनी तिका तूं खुशालकाय मेळना. जायते फावटी आमची जाणटी अशी म्हणटाली, वांटून हायल्यार कितें भोंवता? पोट भरता. देवान तर तुका दिलां ती कोण उपाश्या वांट तें. जिताचे तो तर उपाशी आसलो मनीस, तुवें दिल्लें जेवण खावन खुशाल जाता आनी तो खुशाल जाल्लो तो पळोवन तुवें बी कितें जाता? खुशाल जाता. पूण बाबा न्हू, खुशालकाय कोणागे पसऱ्यार ना. मेळटा जाल्यार हाडात आनी दियात कोणाक. खुशालकाय कोणागे पसऱ्यार ना. खुशालकाय तूं दुसऱ्याक दिता तेन्ना तूं तुजे भितर खुशाल जाता आनी देवाक कारगाय दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हणून सायबा पळय, म्हाका आसा तितल्याचो अर्दो वांटो गरिबांक दिता. आनी हें चड गरजेचें. कितें तें? कंटिन्यू चड गरजेचें. आनी हांवें कोणाक फसयल्यां जाल्यार चोपूड पोतून दिता. आवयस
चार वाट्यांनी पोट, 4 वाटे पोट वयता. हांवें कोणा एक नाल हायल्लो, हांव एक नाल दिना, कितले नाल दिता? 4. ही नवसळणी, ही नवसळणी. हांवें हायलो ना, हांवें कोणा फटयल्लें, बाबा हांवें तुका फटयलो, बाबा हांवें तुजें चोरलें. जायते बडे लोक हांगासर प्रेयरां घेता, प्रेयर येता. फादर तांगेर कांय नासलें, म्हाका भोगों दिसलें, हांवें म्हजेय बी दिलें आनी दुसऱ्याचो लोनूय काण बी दिलें. फादर उतराक लागून दिल्ले, तो म्हणटा तुवें म्हाका दिवंकूच ना. भाव होणान पडला म्हूण भयणी सगळे भांगार विकलें. कोणा वयर काडूंक? भावाक. भाव सांगता, आगो कितें दिलो तुवें? कांय दिवं ना मुगो, लाखांनी पयशे दिले. बरें न्हू, बरें न्हू. म्हणटरी तुजे भयणीन तुका तो आदार केला, तुजी जबाबदारी तुजे भयणीक तुवें कितें करूंक? आदार करूंक, आदार करूंक. थोडे तशें करनात. काम जालें वयस, आनी वयजाचे बायलेच्या हातान कितें दिलं म्हणटात? जाय जाण अवस्थी क्रिस्तांव आहात. हें बरें न्हू. म्हणून जाकेवान म्हणलें, हांवें कोणाक फटयला जाल्यार, कोणाचें चोरलां जाल्यार कितल्या वाट्यांनी परत दिता? 4 वाट्यांनी परत दिता. हांव गरीब जाल्यार उपकारता, पूण आयज म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या, ती खुशालकाय मेळ्ळ्या, शांती मेळ्ळ्या, ती ओगडावपाक हांव कसोच तयार ना. मागीर जेजून कितें म्हणलें? ताका म्हणलें, हां, जेजून कितें म्हणलें? आयज ह्या घराक, आयज हे घराक कितें आयलें? तारण आयलें. हारोन आयलें. आयज हे घराक सोडवण मेळ्ळी. इतलीं वर्सां हें घर काळोखान आसलें, हे घरान कितें आयलो? उजवाड आयलो. इतलीं वर्सां हें घर निराशीपणान आसलें, आयज हे घरांत सूख आनी संतोश वाडत गेलो. इतलीं वर्सां हे मनशाक नांव नासलें, ताका नांव मेळ्ळें. इतलीं वर्सां लोक ताची शिराप घालतालो, पण आतां लोक कितें कोत्ता? कितें कोत्ता? आशिर्वाद घालता. आयज हे घराक तारण आयलें, कित्याक हें तारण दिवपी, सोडवण दिवपी, गोरेवांक बरी खबर दिवपी तो एकटोच जेजू क्रिस्त. सगळी महिमा, आर्गां, वंदन, वाखाणी ताका आतां आनी सदां काल. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. दुनिया तुझं मोग आमच्या काळजान वतय. हे मोगान आमची काळजां भर. हे मोगाक आनी शांतीक आमी आशिल्ल्या. दुनिया आमकां सुटका दी म्हणून मागता. प्रीती मोग तुझो दुनिया एकी पावती सुरी भाशे वावत वेत. प्रीती मोग तुझो दुनिया एकी पावती सुरी भाशे
वावत वेत मुक्त सोदोनिया धीमाका दुसमो या निमचिविता अवे चलचा मुक्त सोदोनिया धीमाका दुसमो या निमचिविता awaits Our hearts are restless until they rest in our God. आमचे गाडीच आणि मन तुझ्या मोगा आकाशाला जसे वावती झुरीच्या उदकाक हे मेरू ताणेला तसे हांव तुका ताणेला आख्खो संसार दुनिया तुझ्या हातान आमी उबारता हे संवसारान चेतले दूर एका मनशाचे काडीसान मन तुका बेडी हे मनशाक आयज तडवून जाय हे मनशाक आयज जिवीत जाय हांव आयला तुमकां जिवीत दिवून सुभापणान ते मेळून घेवंक हांव आयला हांव तो देव दुनिया वेळार आमकां सुटका दी दुनिया पिडेन आसुल्यांक सुटका दी रागान असल्यांक सुटका दी जांकां ग्रेस खायची उदीक आनी उदीक आस दुनिया ह्या आशेंतली आमकां सुटका दी आमचो गांव राखाने सांबाळ हे गांवांत येतल्या दर एका मनशाची भुरग्यांची तरणाटीचेर वावराचेर आशिर्वाद घाल दुनिया तरेकवार पिडेक सांपडल्यांक सुटका दी हे वेळार जांच्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देणें ना ती कुटुंबां दुनिया तुका उबारता जे भावांनी भयणी परदेसान वावर करतात कुडे फावो ते जॉब ना कुडे जाय जाणांच्या जॉबाक लागून गरीबसाणीक लागून घरान जाय ते सोंसतात हे वेळार जायते जाणां लोन काडलेलो आसा दुनिया सगळो भार हे वेळार सुटका दी तुजे वाटो तूं जाणा दुनिया तुजे वाटांनी आमकां चलोवंक कृपा दी दुनिया हे वेळार हें काडीज मोगाळ कर दुनिया ह्या तुज्या मोगाक गवाय दिवंक हे तुजे शांतीचे दूत जावंक दुनिया आमकां कृपा दी दुनिया ही मोना काळजां तुज्या मोगान भर आख्खे पवित्र सुबेक तुजो आदार दी दुनिया पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप फिलिप नेरी फेरांव बिशप राहुल गोन्सालीस आमचे वडील ते आमचे गोडी ते आमचे सगळे यादनीक भावांक सगळे माद्री भयणींक कुडी जिवितान हांगा थंय गुडी सांडल्या जायत दुखवल्या जायत कुडी वावरान कांय बावडी निराशीपण आयल्या जायत दुनिया आयज सदां काळ आमच्या जिवितान तूं ये तुज्या मोगान जिवन तुजो मोग आमच्या काळजांनी मोनांनी वतय दुनिया प्रीति मोग तुझो दुनिया एके वावते चोरी बाशी वावत वेत प्रीति मोग तुझो दुनिया एके वावती चोरी बाशीन एके वावते चोरी बाशीन वावत वेता मोक्षिबो दुनिया कुर्बादी जाऊंग मोगा याको जीविता गोवाय दिवचा मोक्षिबो दुनिया
या कुशी जीविता गोवाय दिवच्या प्रीती मोग तुझो दोनिया प्रीती मोग तुझो दोनिया एके वावती सुरी पशीन एके वावती सुरी पशीन वावत वेता वावत वेता प्रीती मोग तुझो दोनिया प्रीती मोग तुझो दोनिया एके वावती सुरी पशीन एके वावती सुरी बाशी वावत वेता Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for this your word of God. तुझे कृपे खातीर तुझ्या आशीर्वादा खातीर आरकां तुका हे वेळार सगळे मनशाची जिवितान कोस दुनिया तुका आभारता. हालेलुया, हालेलुया. सगळे वेळार दिमी घालुया आनी वेळार देवाचो आशीर्वाद हे वेळार देवाचो आत्मो देवाचें बेळसांव आमचेर देवाचें बेळसांव आमच्या कुटुंबाचेर आनी देवाचें बेळसांव दर एका राष्ट्राचेर आनी कितें भशेन तरेकवार सांकड्यांनी बांदून दवरल्यांक सुटका दिवंक तुवें ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण जेजू शिकयलें मागणें बाबतान उच्चार म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकें येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमची सुगोऱ्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मारी आमचे खातीर विनंती करतली माय हे वेळार आमचे सगळ्याच्या भुरग्यां खातीर विनंती कर म्हण मारीक नमान करूं म्हणया. नमान मारी कृपेन बरले सर्वीस पोस पेंसा उसरे मरे तुसदो हंसदो सपू चीसु बगेन मये देवाचे माये आमा बाबें खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनीक दोन नमान मारी आमी म्हणटले नमान मारी कृपेन बरले सर्वीस पोस पेंसा उसरे मदीं तुसदो हंसदो सपू चीसु बगेन मये देवाचे माये आमा बाबें खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर ईश्वर देसा उसरे मदीं तुसदो हंसदो सपू चीसु बगेन मये देवाचे माये आमा बाबें खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
सगळी महिमा देवा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दिवन म्हणुया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच काल. आमेन.